आयज ऑगस्टाची 4 तारीख आणि आयची सालसेत अपडेट अशी आसा. काँग्रेस पार्टीचो गोवा इन्चार्ज श्री दिनेश गुंडूराव हो 3 दिसांचे गोवा भेटीर ह्या दिसांनी आयलेलो आसा. तो काँग्रेस पार्टीच्या लिडर्स आणि बगजांक भेटून तांचे लागी भासाभास करता. कशे भाशेन काँग्रेस पार्टी 2022 इलेक्शनांक असेंब्ली इलेक्शनांक वोट करूंक जाता ती. ताणें सांगलां की काँग्रेस पार्टी बऱ्या कॅन्डिडेटांक जे जिखूंक शकतात तांकांच तिकेट दितली. तशें ताणें सांगले अलायन्सा वयर ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटी लिडर्स हे डिसिजन घेतले. काल हांवें सांगिल्लें की मायाचे दावेर बाणावली हांगासर वाडी गांवांत चोरांनी एक बंगलो चोरलेलो आनी त्या बंगल्याची दारां किचन कॅबिनेट्स वॉश बेसिन्स इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स युटेन्सिल्स आनी क्रॉकरी हे सगळें करून व्हेल्ले म्हूण आनी कोलवा पुलिसीन कांयच एक्शन घेवंक ना म्हूण. तशेंच त्या बंगल्याच्या ओनरान एसपीक कंप्लेन केलेलें की ताचेर कांयच इन्क्वायरी जावंक ना म्हूण. पूण आयज सकाळीं कोलवा पुलिसांनी सकाळच्या 3 वरांचेर दोगां जाणांक अरेस्ट केले जे हे चोरीन इनवॉल्व आसले आनी ताचे लागीन जो चोरलेलो माल आसा तो मेवला आनी फुडली इन्क्वायरी कोलवा पुलीस हाची चालू आसा. सेलावलीचे डॅम मेंटेनन्स वर्का खातीर ऑगस्टाचे 6 तारखेर आनी 7 तारखेर बंद आसतले. हाका लागून सालसेत केपें सांगे आनी मुरमुगांव हे वाठारांत पीडब्ल्यूडीचे उदक रिस्ट्रिक्टेड तरेन सप्लाय जातलें. फाल्यां ऑगस्टाची 5 तारीख आनी राय गांवांत इगोजेचें फामाद फेस्त नेवी सायबिणीचें फेस्त हे निमतान पयले कोणस राय पाद्री कातरतलो आनी देवाक भेटयतलो. आयच्यो सालसेताच्यो कोवीड केसीस अश्यो आसात. मारगांव आनी फातोड्डा अशी 6 केसीस आसात. बाली कुंकळ्ळी 12 केसीस कंसावली 60 आनी 3 आसात. चिंचिणी 40 आनी 4 कुर्तोरी 24 केसीस आसात. लोतोली 17 आनी नावेली 30 केसीस आसात. ही जाली आयची सालसेताची अपडेट.